Madkai Village Panchayat in association with Sarvarkar Hospital, Lawrence and Mayo, and NCube Ethicals conducted a free health eye checkup camp wherein more than 100 and villagers took benefit of the camp. आज तुझो हांगसर मेडिकल कॅम्प झालो. आज विलेज पंचायत मडकय एन क्यू सावरकर हॉस्पिटल लॉरेन्स एन माय हेच्या चड पावलान आमी आज हेल्थ कॅम्प दवरला. आय चेकअप आनी नॉर्मल हेल्थ चेकअप हेका आयज खूब आमकां प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. आतां सद्या तरी 152 नांवां आयल्या, 82 जाणांक आतां चेकअप केल्लो आसा. तेच्या नंतरूय आमी लोक येतले तेंकां फ्री ग्लासीस मेळटले, ते चश्मा मेळटले, त्याच बरोबर हेल्थ चेकअप जातलो. एनक्यूब कंपनी आज मेहुल शाह तेंचो MD आसा, तेजो आज बर्थडे, तेज्या निमतान आज आयज हो कॅम्प दवरलेलो आसा. आनी एनक्यूब कंपनी आमकां सदांच हॅल्प करता. ही फ्युचरानूय तेंच्यांनी सांगला दर वर्सा आमी हेल्थ कॅम्प लोकां खातीर दवरया. सो आमी एक विचार करता की CSR फंडा जो आमी विचार केल्लो आसा, मडकय कंपनी आसा, त्या मडकय कंपनीन तो CSR फंडा तो मडकयकारा खातीर युटिलायज जावपाचो आमचो प्रयत्न. मडकय पंचायत हेच्या खातीर खूब प्रयत्न करता, हेल्था खातीर म्हणा, एज्युकेशना खातीर म्हणा, आनी बाकीच्या कामां खातीर आमी प्रयत्न चालूच आसा. दर वर्सा आमी खुबशे कॅम्प दवरता लोकांच्या बेनिफीट जावपा खातीर, आनी कंपनी सुद्दां आमी फायदो घेता त्या खातीर. लोकांकूय देव बरें करूं म्हणटा, पंच वांगड्यांकूय देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक सगळे जाण मेळोन आमी हो हेल्थ कॅम्प दवरता आनी लोकांचो हेचो बेनिफीट जाता. लोकांचे देव बरें कितें म्हणटा, हेल्थ कॅम्प दवरलो जायना, लोकांनी ताका सपोर्ट करपाक जाय. आमचे लोक खूब सपोर्ट करता आनी ह्या कॅम्पाचो फायदो घेता त्या खातीर. लोकांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक अशें लोक येवपाक जाय जाल्यारूच उमेद दिसता कॅम्प करपा खातीर. त्या खातीर हे कॅम्प दवरलेले आसा. For Prime Video Journalist Sanjay Naik, Ponda.